मोरये लागी भडव्या गाब्रिएलान सांगलेली सुरविली उतरांच नमन देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेच पोर तुझे सांगता आसा. हो नमन मोरयेक शेरमेव करता आणि ती हो कसलो नमन जावयेत म्हणून आपणा इतल्याक चिंतूंक लागता. मोरयेन शेरमेवच्यांत कारण आसा आणि बुडव्याचे ह्या नामानांत एके महान सुवार्थेची सुरवात आसा. मोरयेन शेरमेवच्यांत सुवार्ता वाचप्यांनी आणि आयकुप्यांनी विशेष उमेदीन आणि अजापी रितीन तिचे शेरमेवणेंत वांटली जावपाक उलो आसा. बोडव्यान मोरयेक सांगची उतरां वा दिवची खबर तिका मात्र न्हय, सुवार्ता वाचप्यांक आनी आयकोप्यांचे जिणयेक महत्वाची जातात. बोडव्यान मोरयेक नमन करून शेवटी तिचे सरशिलो वेता पर्यंत उलोवची उतरां मोरये बोडव्या मोदलें संभाशण एका महान आपोवण्याची काणी जावंक पावता. हे संभाशण मोरयेच्या आपोवण्याची काणी आणि सोडवंदरा जेजूच्या येण्याची काणी दोन्ही वर्णिता. जेजूच्या जल्मा उदेशी मोरयेचे आवयपणाचे मिसांव वर्णूंचे हे काणयेंत जेजूस केंद्र, जेजूक केंद्र करचे मोरयेचे मिसांवय वय. मोरयेन बोडव्याक पळय, हांव सर्वेस्पराची चाकर्ण, तुझ्या उतरा प्रमाणे मुजे थंय जावं म्हणच्यांत जेजूक तिने तिच्या जिविताचे केंद्र करचे मिसांव ती आपले कर्ण घेता. तेर सांत वा आमचे नमन मोरयेंत बोडव्याचींच उतरां आमी वापरची. आमी जेजूक आमचे जिणयेचें केंद्र करूंक भार घेता म्हणलें सुचयता.